नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. देशांतल्या नागरिकां खातीर वेवसाय सुलभता आनी जीण सुलभता वाडोवपा खातीर सरकार बांदिल्लें आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी काल रातीं उसरा नेदरलँड्सांत पावले. केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी सिक्कीमांतल्या लोकांक तांच्या राज्य घटक दिसा निमतान परबीं दिल्यात. पेट्रोलाच्या निर्यातीचेर सरकारान दर लिटराक ₹3 खासा अतिरिक्त अबकारी कर लायला. आतां पुराय खबरो. देशांतल्या नागरिकां खातीर वेवसाय सुलभता आनी जीण सुलभता वाडोवपा खातीर सरकार बांदिल्लें आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टान प्रधानमंत्र्यांनी परकी प्रवासाचेर खंयचोय सेस कर वा अधिभार लादपा संबंदीत खबरां संस्थांच्या अहवालाचें खंडन केलां. हो अहवाल पुरायपणान खोटो आनी हातूंत कांयच तथ्य नाशिल्ल्याचें स्पश्ट केलां. विदेशी प्रवासाचेर अर्थ निर्बंध घालपाचो प्रस्नच उप्रासना अशें प्रधानमंत्र्यांनी फुडें नदरेक हाडलें. केंद्रीय संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी आंध्र प्रदेशांतल्या पुट्टापार्थींत प्रगत मध्यम झुजारी विमान कार्यावळीच्या सुवातीचो बुन्यादी फातर बसयलो. नव्यान सुरू केल्ल्या संरक्षण प्रकल्पाक लागून राष्ट्रीय सुरक्षा घटमूट जातली, उद्देगीक उदरगतीक गती मेळटली आनी तरणाट्यांक व्हड प्रमाणान रोजगाराची संद मेळटली अशें तांणी सांगलें. फ्यूज जो होता है वह किसी भी गोला बारूद का सबसे यह इम्पोर्टेंट हिस्सा होता है. चाहे आर्टिलरी शेल हो, बम हो या कोई भी युद्ध सामग्री हो, बिना भरोसेमंद इलेक्ट्रिक फ्यूज के सब बेकार है. यहाँ बनने वाले अत्याधुनिक फ्यूज हमारी सेनाओं को ताकत देंगे और यह प्रोजेक्ट हमारी एमिनिशन मैन्युफैक्चरिंग में सेल्फ रिलायंस आत्मनिर्भरता का एक नया चैप्टर जोड़ेगा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी काल रातीं उसरा नेदरलँड्सांत पावले. युरोपीय राष्ट्रां कडेन भारताचे रणनीती आनी अर्थीक संबंद आनीक घटमूट करपाच्या हेतान आयोजीत केल्ल्या तांच्या 5 राष्ट्रांच्या भोंवडेचो हो दुसरो पावंडो. एम्स्टरडॅम विमानतळार पावतकच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांकां नेदरलँड्साचे विदेश वेव्हार मंत्री टॉम बेरेंट्सन हांणी येवकार दिलो. प्रधानमंत्री मोदी संयुक्त अरब अमिरातींत थोडो वेळ थांबून नेदरलँड्सांत पावले. ह्या वेळार तांणी अबुधाबीत UAEचे राष्ट्राध्यक्ष मोहम्मद बिन जायद अल न्हान हांचे कडेन चर्चा केली. हेग हांगाच्या एका हॉटेलांत भारतीय समुदायान सादर केल्ल्या सांस्कृतीक आनी संगीत कार्यावळी वरवीं प्रधानमंत्र्यांक भव्य येवकार मेळ्ळो. नेदरलँड्सांत लश्करी पंगडांनी तांकां विधीपूर्वक मानवंदना दिली. हे भेटी वेळार प्रधानमंत्री मोदी नेदरलँड्साचे प्रधानमंत्री रॉब जेटन हांचे कडेन द्विपक्षीय उलोवणी करतले. हे भोंवडेचो म्हत्व फकत द्विपक्षीय संबंदां पुरतें मर्यादीत ना, जाल्यार हालींच जाल्ल्या भारत युरोप मुक्त वेपार कराराच्या फाटभुंयेर ही भेट भारत युरोपीय संघाच्या व्यापक संबंदांक नवी दिका दितली अशी आस्त आसा. शेनवारा प्रधानमंत्री मोदी भारतीय समुदायाक मार्गदर्शन करतले आनी नेदरलँड्साच्या मुखेल कंपनींच्या मुखेल कार्यकारी अधिकाऱ्यां कडेन बसका घेतले. सेमीकंडक्टर चिप्स आनी कृत्रीम बुद्धिमत्तेच्या मळार जायत्यो म्हत्वाच्यो कबलाती जावपाची आस्त आसा. ह्या 2 क्षेत्रांत नेदरलँड्स संवसारीक फुडारी आसा. नेदरलँड्साची भेट सोंपतकच प्रधानमंत्री मोदी फाल्यां 5 राष्ट्रांच्या भोंवडेच्या तिसऱ्या पावंड्यार स्विडनांतल्या गोटेनबर्गाक वतले. थंय ते स्विडनीश प्रधानमंत्री उल्फ क्रिस्टसन हांचे कडेन द्विपक्षीय उलोवणी करतले. केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी सिक्कीमांतल्या लोकांक तांच्या राज्य घटक दिसा निमतान परबीं दिल्यात. सोशल मिडिया पोस्टान संवसारांतलें पयलें पुरायपणीय ऑर्गेनीक राज्य जावपा सावन दोंगरी पर्यटनाची नवी व्याख्या करपा मेरेन सिक्कीमाची कामगिरी पुराय राष्ट्राक प्रेरणा दिता. राज्यांत वैभव उरचो आनी नव्या उंचायेर पावपाक चड यश मेळचो अशी आस्त तांणी बाळगिल्या. पेट्रोलाच्या निर्यातीचेर सरकारान दर लिटराक ₹3 खासा अतिरिक्त अबकारी कर लायला. अर्थ मंत्रालयान काल जारी केल्ल्या अधिकृत राजपत्र अधिसुचोवण्या प्रमाण डिझेल निर्यातीचेर खाशेलो अतिरिक्त अबकारी कर दर लिटराक ₹23 वयल्यान ₹16.50 मेरेन उणो केला. तशेंच विमान टर्बायन इंधनाचेर खाशेलो अतिरिक्त अबकारी कर दर लिटराक ₹33 वयल्यान ₹16 मेरेन उणो केला. आयच्यान सुरू जावपी पखवाड्या खातीर हे सुदारीत दर लागू उरतले. घरगुती वापरा खातीर आशिल्ल्या पेट्रोल आनी डिझेलाचेर सध्याच्या अबकारी कर दरांत कसलोच बदल जावंक ना. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात
सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोकणी प्रादेशिक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. केंद्रीय माध्यमीक शिक्षण मंडळान 12व्या वर्गांतल्या विद्यार्थ्यां खातीर निकाला उपरांत जाहीर करप्याच्यो सुचोवण्यो सांगपी अधिसुचोवणी जारी करून पारदर्शक मूल्यमापन प्रक्रियेची आपली वचनबद्धताय दाखयल्या. अधिसुचोवणेंत निकाला विशीं असंतुश्ट विद्यार्थ्यांक 2 पावंड्यान नियाळ पद्दतीचो लाव घेवंक मेळटलो अशें सांगलां. पयल्या पावंड्यार विद्यार्थ्यांनी तांच्यो मूल्यमापन केल्ल्यो जाप्यांचेर ऑनलायन अर्ज करूं येता. दुसऱ्या पावंड्यार विद्यार्थ्यांनी विसंगतीचें सत्यापन मागूं येता वा गुण येवजणेचेर आदारीत विशिश्ट जापांचें परतून मूल्यमापन करपाची मागणी करूं येता. स्कॅन केल्ल्या प्रती खातीर ह्या म्हयन्याच्या 19 ते 22 तारखेमेरेन ऑनलायन अर्ज सादर करपाक मेळटले अशें CBSEन सांगलें. दर विशयाक ₹700 शुल्क भरून सत्यापन आनी पुनर्मूल्यमापन करपा खातीर अर्ज ह्या म्हयन्याच्या 26 ते 29 तारखे मदीं सादर करूं येता. विद्यार्थी हे सरकाराचें प्राधान्य आसा आनी तांच्या समस्या कडेन सरकार संवेदनशील आसा अशें शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हांणी सांगलें. नवी दिल्लीत पत्रकार परिशदेन उलयतना तांणी राष्ट्रीय चांचणी संस्थेन वैजकी प्रवेश परीक्षा नीट UG 2026 21 जून दिसा परतून घेवपाची घोशणा केल्या. हमारी सर्वोपरि प्राथमिकता है. Our foremost priority is the welfare and future of the students, and the government remains deeply mindful of the hard work and dedication they invest in their studies. Following the conduct of the examination on 3rd May, we were determined to ensure that no genuine candidate was deprived of a fair opportunity due to the unethical practices of the education mafia. एजुकेशन माफियाओं के षड्यंत्र से सही छात्र की अधिकार वंचित हो जाए. NTAन व्हड प्रमाणात सुदारणा करपाची गरज आसा. फुडाराक कसलीच अनियमितताय येवची न्हय म्हणून परीक्षा वेवस्था घटमूट करपा खातीर पावलां उबारतले अशें तांणी सांगलें. CBI ने तुरंत कार्रवाई किया है. CBI इसको तह तक जाएगी. The CBI has taken prompt action in the matter. Also, from next year onwards, the root issue will be addressed by conducting the NEET examination in a computer-based format instead of the current OMR-based system. अगले साल से नीट की परीक्षा कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट से होगी. केंद्रीय ग्रामीण उदरगत मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी भारतांतलो खंयचोच गरीब मनीस कायम घरा बगर उरचो ना. सगळ्यां खातीर घरां दिवप हो केंद्र सरकाराचो मुखेल हेत आसा अशें तांणी सांगलें. महाराष्ट्रांतल्या सातारा हांगा पुराय जाल्ल्या घराचें उक्तावण आनी महा आवास अभियाना खाला राज्य पावंड्या वेल्या पुरस्कार सुवाळ्या उपरांत मंत्री चौहान सभाघराक मार्गदर्शन करताले. प्रधानमंत्री आवास येवजण ग्रामीण खाला 1 वर्सा भितर 30 लाख घरांचो लक्ष्य महाराष्ट्राक दिल्लो आसा अशें तांणी नमूद केलें. तशेंच चौहान हांणी वीज बिलां शून्य करपा खातीर दरेका घराक सौर उर्जा दिवपाचो सरकाराचो हेत आसा आनी घरां पुराय जावपाचें तशेंच जमनी नाशिल्ल्या लावार्थ्यांक ₹1 लाख अर्थीक मजत दिवपाची तोखणाय तांणी केली. बायलां सशक्तीकरणाचेर भर दितना तांणी देशांतली 3 कोटी बायलो लखपती दिदीस जाल्यात आनी आतां लक्ष्य 6 कोटी मेरेन वाडयलां अशें सांगलें. वॉशिंग्टनात उलोवणी जाले उपरांत इस्रायल आनी लेबनन हांणी आपलो युद्धविरामांत 45 दिसांचो वाड करपाक मान्यताय दिल्या अशें अमेरिकेचे विदेश खात्यान सांगलां. 2 उत्पादक दिसांच्या उलोवपा उपरांत ही गजाल घडल्या आनी ताचे उपरांत 2 ते 3 जून तारखेमेरेन आनीक वाटाघाटी जातली अशें विदेश खात्याचे प्रवक्ते टॉमी पिगोट हांणी सांगलें. आकाशवाणी आल्तीन पणजी केंद्राच्या खबरां विभागा वरवीं खबरां वाचक तशेंच अणकारक पदा खातीर कराराचेर पात्र उमेदवारा कडल्यान अर्ज मागयल्यात. उमेदवार पदवीधर आसप गरजेचें. पिराय 21 ते 50 वर्सां मजगतीं आसची. अर्ज करपाची निमणी तारीख 17 मे 2026 आसा. अदीक म्हायती खातीर rnuairpanji@gmail.com ह्या इमेलाचेर संपर्क करचो. भारतीय हवामान खात्यान आयज झारखंड, मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश आनी विदर्भात उश्णतायेच्या ल्हारांचो अदमास उक्तायला. कोंकण आनी गोंयात उश्ण आनी दमट हवामानाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. हवामान खात्याच्या म्हणण्या प्रमाण अंदमान आनी निकोबार जुंव्यांत आयज उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा. IPL क्रिकेट सर्तींत आयज सांजे कोलकाता इडन गार्डन्स हांगा कोलकाता नायट रायडर्स आनी गुजरात टायटन्स ह्या 2 पंगडां मदीं सांजे वेळा 7:30 वरांचेर मॅच सुरू जातली. परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. देशांतल्या नागरिकां खातीर वेवसाय सुलभता आनी जीण सुलभता वाडोवपा खातीर सरकार बांदिल्लें आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हणलां.
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी काल राती उसरा नेदरलँड्सांत पावले. केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी सिक्कीमांतल्या लोकांक तांच्या राज्यघटक दिसा निमतान परबीं दिल्यात. पेट्रोलाच्या निर्यातीचेर सरकारान दर लिटराक ₹3 खास अतिरिक्त अबकारी कर लायला. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 6:30 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.